म्हजें नांव अमिना, हांव मुंबयच्यान येयल्या. म्हज्या चेड्याक खूब पुयो येताल्यो हिंगासर, सगळ्याक खूब डॉक्टरांक दाखयले पूण कांय जायना जालें. ब्रदराक सांगलें, ब्रदर म्हणलेलो कांय घेवं नाकाय, जातलें सारकें. आतां कांयच ना ताका पुयो, सगळ्यो क्लीन जाल्या. सेकेंड, म्हज्या आर्मपिटान लांब येयलेले आनी डॉक्टरान सांगलें गेली जाल्यार दुखो लागले ते खूब. ब्रदराक सांगलें दुखता म्हणून. ब्रदरान सांगलें रिपोर्ट कर. तो रिपोर्ट नॉर्मल येयलो, कांयच जावंक ना. आनी सेकेंड, म्हाका एसिडिटी प्रॉब्लम आहा आनी खूब जेवता, जेवंक जायना, कांयच तिखट खावंक जायना, कांयच खावंक जायना. मागीर डॉक्टरान सांगलें तुजी एंडोस्कोपी करची पडटली म्हणून. मागीर ब्रदराक सांगलें, ब्रदर डॉक्टरान सांगलें एंडोस्कोपी करूंक जाय म्हणून, कांय खावंक जायना म्हणून. ब्रदरान सांगलें कर तूं म्हणून. रिपोर्ट येयलो नॉर्मल, कांयच ना, कांय आल्सर ना, कांय ना, कांय ना. थँक्यू म्हणटा.